I'm Dominic Fernandez. Ais amchi ekota chi jamaat zali ane jamaatik sumar 25 te 30 lok hajir zale kalzantan koshi e jamaatik chorshe moje ishoban intellectual ashe e jamaatik hajir asle je chod amka romi lipi katir gorjeche amche bashe katir ekota gorjeche te muni sai hajir asle tori tode yung paung na कांय कारणाक लागून पाद्री आसले पूण तांकां तांचे शेड्यूल आसून ते पावना पूण म्हजो एक गोल म्हाका दिसता म्हजो गोल आनी म्हजें चिंतप शार्थी पावतलें आयचे बसकेचे हे सगळें हांवें अणभव घेतल्या उपरांत कित्याक म्हणटा हांव जायत्यांनी बरी उमेद दाखयली जायत्यांनी बरी उमेद दाखयली आनी आतां आख्ख्या गोंयांत आमचे आमी समिती काडल्या आनी आख्ख्या गोंयांत ग्रुप्स केल्यात आनी त्या ग्रुप्सांनी आपआपल्या विलेजींनी हे आमी रिप्रेजेंटेटीव वेंचून काडल्या ते ग्रुप करतले आनी ग्रुप केल्या उपरांत आमचो एक व्हडलो ग्रुप जातलो आनी आमी आमची भास रोमी लिपीक एक सारकें स्थान मेळपाक आमी वावुरतले आनी हेंच सांगून हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा जो जाणें तेंको दिला जे सगळे एकवटा जमातीक आयले आनी हे फुडें जमात आसतली तेन्ना हेरांनी येवचें हेरांनी येवचें तुमी हे माध्यमांतल्यान हांव सांगता हेरांनी येवचें तुमी लंडनाक आसात कॅनडा आसा अमेरिका आसा ऑस्ट्रेलियाक आसात गोंयांत आसा वो गल्फांत आसात तुमी तुमच्या सोयऱ्या धायऱ्यांक भाव भयणीक इश्ट मित्रांक ही जमातीची खबर कळोवयात हांव फेसबुकांतल्यान कळयतलोच ग्रुप डिफरंट ग्रुप वॉट्सएप आसात तितल्यान पळयतलोच केन्ना मिटींग दुसरी दवरल्या ती तिसरी सो सजमता तुमी सगळे हे आमचे ह्या वावराक आनी रोमी लिपीच्या मोगाक खांद मारतली म्हूण देव बरें करूं.